शंकरबाब, हांगा फाटल्यान एक डोम तयार जाता आनी म्हणटा की ह्या डोम घातल्यार हो कोलाचो जो पोल्युशन जाता तो जावचो ना. हेजेर तुजें म्हणणें कितें? पळय कशें आहा, आमकां डोम जो आहा न्हू कितें हे टेम्पररी सोल्युशन. आमकां गोंयान कोळसो नाका. ईच एंड एवरी एक्टिविस्ट आनी गोंयांतले लोक जे आहात न्हू ते डिमांड करतात की आमकां गोंयान कोळसोच नाका म्हणून. आयज ह्या कोळश्या खातीर खुबश्या लोकांक दुयेंसां जाल्यात. हो डोम घालून दीस इज अ टेम्पररी सोल्युशन. जे पर्यावरण नश्ट जाता, आतां मरीन लायफ जी डिस्ट्रॉय जाता ती डिस्ट्रॉय जातलीच. आतां कोळसो जेन्ना तूं लोड करता अनलोड करता न्हू कितें ते टायमाचेर जो भायर कोळसो पडटा, बार्जीनी जेन्ना मुवमेंट जाता न्हंयनी कोळसो पडटा, आमचें मरीन लायफ डिस्ट्रॉय जाला हे कोळश्या खातीर कितें. आनी कोळश्या खातीर जे आतां जागे एक्वायर करतात, कळ्ळें तुका, डबल ट्रॅकिंग करपाक सोदता, वेस्टर्न घाट्स डिस्ट्रॉय करून कितें, तेच्या उपरांत आमच्या मुर्मुगांवान झाडां मार्किंग केल्या रोड वायडनींग करपाक. हेंकां कितें जाय, कोळसो मुवमेंट करपाक तांकां लेन फ्री जाय म्हणून ते आयज हायवेज बिवेज बीन केले न्हू. हे स्पेशली हे मुवमेंटां खातीर केले, हे गोंयच्या लोकांच्या मोगान करूंक ना. आनी फास्ट ट्रॅकाचेर जे ब्रिजीस बांदपाक सोदता बोरये, हे पोर्ट कनेक्टिविटी खातीर. आतां ती पोर्ट कनेक्टिविटी बरे प्रोडक्टा खातीर कितें ग्रीन कार्गो हाडपाक आमी एक्सेप्ट करता. आमकांय बिझनस जावो, आमकांय काम जाय, आमचे जे बिझनसमॅन आहा गोंयचे तांकांय धंदो जावो कितें. पूण कोळश्याचो जो धंदो आसा हेतून गोंयकारांक कांयच फायदो ना. ह्या गोंयकारांक भितून कांयच फायदो ना. हेतून कोळश्याच्या धंद्यान फक्त आनी फक्त फायदो आसा हे आमच्या राजकारण्यांक, जे आमकां दुयेंसां दिवन तेंचेर कमिशनां खातात कितें. आयज हे मुर्मुगांवान जाल्लेलें आसा कितें, ह्या कोळश्या खातीर सगळे राजकारणी निवडून येवपाक सोदतात कित्याक हांगासर मेळटा न्हू तांकां जाय तशें कितें. सो डोम हे सोल्युशन न्हू कोळश्याचें प्रदूशण बंद करपाक. हें टेम्पररी सोल्युशन. आनी तो डोम कित्याक बांदतात, तांकां हें दिसता आसतलें की डोम बांदलो काय लोक वोगी रावतले म्हणून. ना, आमकां डोम नाका, आमकां गोंयान कोळसो नाका कितें. डोम इज अ टेम्पररी सोल्युशन जे लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचें काम. आनी हेचेर आमदार म्हणटलो कितें मागीर येवन मिरयतलो आपूण डोम घातलो आनी पोल्युशन बंद केलें. पोल्युशन आसा तें जातलेंच कित्याक मेजर पोल्युशन जेन्ना शीप अनलोड जाता ते टायमाचेर मेजर पोल्युशन जाता. सो हांव गोंयच्या सरकाराक सांगपाक सोदतां, गोंयच्या लोकांक पिशें काडूं नाका. आयज कोल पोल्युशन मुर्मुगांवानूच न्हू, ऑपोजीट दोनापावल आहा तांकांय पोल्युशन जाता. आनी जे ट्रॅका वयल्यान ट्रेनी वयता आनी जे न्हंयतल्यान जे बार्जी वयता कितें, टील दॅट डॅस्टिनेशन सगळें पोल्युशन जाता. आनी हें जर पोल्युशन बंद करतलो जाल्यार गोंयान कोळसो बंद करचो पडटलो. देव बरें करूं.